गोविंद गावडेचो विशय किंवा तो एपिसोड हो तसो सोंपिल्लो ना. मंत्रिमंडळांतल्यान काडपाचें दुख्ख गोविंद गावडेक जालांच, त्या बद्दल कांय शंका ना. पण गोविंद गावडेक जर चड दुख्ख कित्याचें जालें जाल्यार तें उठाचेर जी बंदी घाली ताचेर जो प्रशासक नेमलो ताचें गोविंद गावडेक खूब दुख्ख आसा. ताचें म्हणणें आशिल्लें की काम जालें काय वैद्य मेलो असो हो सगळो विशय आसा. आनी वापरून घेवपाची जी पळय एक एक टेंडन्सी, एक जो हेतू आसा तो ताचेर ते उलयले. तातूंत आदिवासी भवन जे फाटल्या 3-4 वर्सां सावन ताची घोशणा जाता पूण तें अस्तित्वांत येना, ताचेर ताचो राग आशिल्लो. ताणें तो उलोवन दाखयलो आनी ताणें सांगलें की सरकार फक्त उलयता, कांयच करना. हालींच्या दिसांनी गोंयच्या राजकारणांत ज्या विशयान खूब चर्चा घडोवन हाडली, लोकां मदीं ज्या विशयाची खूब चर्चा जाली, तो विशय म्हणजे गोविंद गावडे हांकां मंत्रिमंडळांतल्यान काडप आनी उपरांत जो विशय जालो तो उठाचेर बंदी घालपाचो जालो. उटा ही युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन ही गोंयच्या आदिवासीची सगळ्यांत पॉवरफूल आनी सगळ्यांत मोठी संघटना. गोविंद गावडे हे ह्या संघटनेनच उबे रावले आनी संघटनेक एक शेप दिवपाक म्हणा किंवा संघटनेचें कार्य फुडें व्हरपाक म्हणा गोविंद गावडेचो हातभार खूब मोठो आशिल्लो. मंत्रिमंडळांतल्यान काडपाचें दुख्ख गोविंद गावडेक जालांच, त्या बद्दल कांय शंका ना. पण गोविंद गावडेक जर चड दुख्ख कित्याचें जालें जाल्यार तें उठाचेर जी बंदी घाली आनी ताचेर जो प्रशासक नेमलो ताचें गोविंद गावडेक खूब दुख्ख आसा. नुकत्याच जाल्ल्या आमच्या गोवा विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनात गोविंद गावडे हांणी तें दुख्ख उघड केलें. विधानसभेंत तांणी ह्या दुख्खाची जी कळ ताच्या काळजांत आशिल्ली ती व्यक्त करपाचो यत्न केलो. मुळात हो जो निर्णय जाला तो इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ सोसायटीज इन साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट ताचो जो इन्स्पेक्टर जनरल आसा तांणी ती बंदी घाली. आनी गोविंद गावडेक हांगा अशें दिसता की ही बंदी हो राजकीय फाटल्यान हेतू आसा, तातूंत कूटनिती आसा असो शब्द तांणी विधानसभेंत वापरलो. कूटनिती अशा खातीर की तांचें म्हणणें की 18 तारखेक आपणाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयलो आनी 27 जुनाक 2025 ह्या दिसा उठाचेर बंदी आयली. आपणाक काडपाचें जें डिसिजन आसा तें अजुनूय आपणाक ताचें कारण खबर ना अशें ते अजुनूय सांगतात. पण उपरांत आपणाक काडून हें रावल्लें काय कितें की आपणाक काडटाले आनी उठाचेर बंदी घालतले आनी त्या प्रमाणे ती बंदी जाली अशें तांचें म्हणणें आसा. विधानसभेंत तांणी हें उलोवन दाखयलें. तांचें म्हणणें आशिल्लें की काम जालें काय वैद्य मेलो असो हो सगळो विशय आसा. आनी वापरून घेवपाची जी पळय एक टेंडन्सी, एक जो हेतू आसा तो ताचेर ते उलयले. गोविंद गावडे हे मुळात तांचो जो विशय जाल्लो सगळ्यांक गोंयांत सगळ्यांक खबर आसा की गोविंद गावडेन फर्मागुडीच्या एका सभेत सरकाराचेर टिका केल्ली आनी ही टिका ही गोविंद गावडेन कोणाचेर वैयक्तीक करूं नाशिल्ली. संघटनेचो म्हणजे उठाचो जो विशय आसा किंवा आदिवासी जो तांचे जे हांव आसा तांचो विशय, तांचे कांय समस्या, तांचे कांय प्रश्न तांणी मांडपाचो यत्न केलो. आनी तातूंत आदिवासी भवन जे फाटल्या 3-4 वर्सां सावन ताची घोशणा जाता पूण तें अस्तित्वांत येना, ताचेर ताचो राग आशिल्लो. ताणें तो उलोवन दाखयलो आनी ताणें सांगलें की सरकार फक्त उलयता, कांयच करना आनी हातूंतल्यान आदिवासी बांदवांचेर अन्याय जाता अशें ताणें सांगपाचो यत्न केलो. आनी तो उघडपणान उलयलो कारण हें खातें हें मुख्यमंत्र्या कडेन किंवा आनी कोणा कडेन बाकीच्या मंत्र्यां कडेन आसा आनी ते करना. आनी तांचें आनी एक म्हणणें आशिल्लें की आदिवासीचो जो विशय आसा, आदिवासीचें जें खातें आसा तें संबंदीत कोणा तरी त्या कम्युनिटीच्याच मनशा कडेन तें खातें आसूंक जाय. पूण फॉर वेरियस रिजन्स तें गोविंद गावडे कडेन तें खातें दिवं नाशिल्लें. तें
दुसऱ्या मंत्र्या कडेन तें खातें आशिल्लें. सो तो एक मनांत तांची एक ती सल आशिल्ली. आनी उपरांत ह्यो सगळ्यो ज्यो घडामोडी जाल्यो उपरांतच्या काळांत की गोविंद गावडेचेर त्याच विशया वयल्यान जी कारवाई जाली ताचे वयल्यान पुराय गोंयांत एक मोठो आवाज जालो, एक मोठो म्हणजे त्यो मिश्र अश्यो प्रतिक्रिया आशिल्ल्यो. तातूंत कांय लोकांनी त्या हाका विरोध केलो की गोविंद गावडे हो समाजा खातीर उलयल्लो, गोविंद गावडे हो आपल्या कम्युनिटी खातीर उलयल्लो, सो तांची कित्याक कारवाय जाली. आनी कांय लोकांचें अशें म्हणणें आशिल्लें की गोविंद गावडेन तें उलोवंक नाका आशिल्लें म्हणून ती कारवाई योग्य आसा असो तो विशय आशिल्लो. गोविंद गावडेन आपली प्रतिक्रिया उपरांतच्या काळांत एक सौम्य अशी एक बॅलन्स जाका प्रतिक्रिया म्हणटात तशी दिल्ली. ताणें फक्त सांगिल्लें की आपूण आपलें काम चालू दवरतलो फुडें सुद्दां भविश्यांत आनी आपल्या समाजा खातीर आपण काम करत रावतलो. विधानसभेत जेन्ना अशे विशय येता तेन्ना शक्यतो विरोधी पक्षाचेच वांगडी हे काही प्रश्न असे उपस्थित करत होता. पण त्या प्लॅटफॉर्माचो त्या सभागृहाच्या कामकाजाचो आपल्या गोविंद गावडेन उपयोग केलो हो विशय फुडें हाडपाक. हो लोकांक कळोवंक जाय म्हणून आपण ह्या विशयाचेर उलयता अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. उटा ही संघटना 22 वर्सां पयलीं स्थापन जाली. उटा ही संघटना घडोवपा खातीर, तिका एक आकार दिवपा खातीर, तिचें कार्य फुडें व्हरपा खातीर आनी तें कार्य कसलें जाल्यार समाज बांधव जे आदिवासी बांधव आसात तांच्यो वेगवेगळ्यो समस्या फाटल्या कांय वर्सां सावन त्याच जाग्यार आशिल्ल्यो त्यो सुटावो ताचो जावचो, त्यो सोडोवपाक ताचो फायदो जावचो म्हणून ही संघटना आशिल्ली. आनी ती संघटना घडोवपा खातीर आमी सगळ्यांनी एक संघटीत काम केल्लें. तुमी एक दीस उठ्ठा आनी त्या संघटनेचेर बंदी घालता, ती कमिटी तुमी बरखास्त करता आनी ताचेर प्रशासक नेमता. हें गोविंद गावडेक खूब चड गेलें हें पचोवपाक आनी ही गजाल आपल्या सगळ्या समाज बांधवांक कळची. आपूण समाजाक केन्नाच कसलेच तरेची डॅमेज करूं ना, समाजाक त्रास जातलो अशी आपूण खंयचीच गजाल करूं नाशिल्ली. पण केवळ राजकीय बळी ठरोवन आपणाक आपल्या बाबतींत हें सगळें घडटा आनी ताचो आतां परिणाम संघटनेचेरय जावपा लागला. सरकार संघटनेकूय टार्गेट करता अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. आनी ताणें अप्रत्यक्षरित्या तांणी मुख्यमंत्र्यांचेरय तशी टिका केल्या पण नांव घेवना. जें सांगपाक जाय आशिल्लें ताणें आपले पद्दतीन सांगलें. जांकां समजूंक जाय आशिल्लें तें आपले परीन समजून तांकां तें समजलें. आनी जें कितें घडलां एक गजाल ह्या सगळ्या हातूंतली जी बरी गजाल आशिल्ली ती अतिशय सौम्य आनी सभ्य पद्दतीन तांणी तो विशय खूब संयमीतपणान तो मांडलो. मुख्यमंत्री किंवा आनी कोण किंवा सरकार हाचेर तशी जहाल टिका गोविंद गावडे हांणी केली ना. गोविंद गावडेचो जर स्वभाव पळयलो ते आक्रमक, ते उलयता, ते स्पश्टपणान उलयता, सडेतोड उलयता. पण विधानसभेंतलें तांचें भाशण ताणें आयकलां तांच्या लक्षांत येतलें की ताणें आपलो जो विशय आपणाचेर आनी आपल्या संघटनेचेर जो जाल्लो अन्याय आसा तो त्या अन्यायाचो आवाज उठोवपा खातीर सुद्दां खूब बरी सौम्य सभ्य भाशा वापरल्याचें आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळें. गोविंद गावडेचो विशय किंवा तो एपिसोड हो तसो सोंपिल्लो ना. विधानसभेत ज्या पद्दतीचेर ताणें एक ठाम तांची भुमिका आशिल्ली ती जर पळयली जाल्यार येवपी काळांत ह्या विशया वयल्यान आनी आवाज जातलो. गोविंद गावडे समाजाचें काम आपले तांच्या म्हणण्या प्रमाणे ते करत रावता, ते करत ह्या फुडें आपण करत रावतलो. आनी ज्यो अडचणी आसा, ज्यो कांय प्रश्न उरल्या ते सुटावो करपा खातीर यत्न करतलो हें ताणें विधानसभेंतूय सांगलां. गोविंद गावडेचो हो एपिसोड म्हाका दिसता की खूब जाणांक खबर आसा आनी हो एपिसोड आनी फुडें वतलो, हो इतल्यान थांबचो ना. नमस्कार.